Soil accumulation on Kasarwarane main road has led to water blockage, causing significant inconvenience for daily commuters. Local residents are urgently requesting the Public Works Department to clear the debris and restore the road's functionality as soon as possible. रिक्वेस्ट करता फाल्यां सकाळी येवन PWD हे बेगिनात बेगीन JCB लावन हांगा माती जी साचलेली आहा ती माती काढून हे जे उदक वयता ते उदकाचे सोर्स वचपाचे ते ओपन करपाचे आणि उदीक वचपाक दिवपाचे आणि तशेंच आमदारान फाल्यां सकाळी येवन हेचेर लक्ष दिवपाचो ना जाल्यार हांगा सगळे गाडये बिडये ब्लॉक जातले उदीक हांगा भरतले आणि हांगा जे वाहतूक जी आमची रहदारी आहा ही वाहतूक आमची वचपा येवपाची वाट आहा गाडयो आहात वचपाचे येवपाचे इस्कोलेचे गाडयो वयतात हे हांगा येवपाचे बंद जातले तेन्ना रिक्वेस्ट करून सांगता की फाल्यां सकाळी PWD येवन ही आमची वाट हांगा रस्तो आमचो ओपन करून दिवपाचो.